बोवाळ जावना प्रत्येक शिगम्याक आमी पळयताले बोवाळ जातालो झगड्यो जाताल्यो एकामेकाक गाळयो मारताले पण ह्या टायमार सगळे एका संमतीन सगळ्यांनी वांगड्यांनी ठरयलें की हे मेंबर जावपाचो आनी बरो शिगमो करपाचो आमचो जो प्लॅन आसा म्हणजे 2 वर्सां पयलीं 1 वर्सा पयलीं हांवें शिगमो केल्लो लास्ट वर्सा कोर्ट लागिल्लो म्हाका चान्स मेळूना सो ह्या वर्सा मुरगांवकारां खातीर लास्ट टायम केल्लो ताज्याकून बरो शिगमो आमी परत एकदां हाडटले आनी तोच जोश आनी तीच हे आमी सादरीकरण करपा खातीर ही सगळी टीम वावर करतली परत एकदां ह्या सगळ्या मेंबरांचे देव बरें करता मिटींग सगळ्यान इतिहासान दिसता वास्कोची मिटींग म्हणजे सगळ्यान बोळ आसता पण आयच्या रिटीचेर फर्स्ट टायम प्लीज शांतपणान सगळ्यांनी मतभेद कोणाचे नसताना आमचो आमदार बाब राजे साळकाराक पयलो अध्यक्ष केलो शिगम्याचो आनी मागीर कमिटी काडली बरी मिटींग जाली आनी आमदारान आनी सगळ्या कमिटीन एक वास्को खातीर एक बरो शिगमो दिवचो मुरगांव खातीर एक बरो शिगमो जावचो हीच मागणी आहे सगळ्यांची आनी आमी सगळे मेळोन हो शिगमो बरो जातलो कोणाक कितें पदाचें कोणाक काय पडलें ना सगळे समज जाल्ले आसा आनी सगळो बरो शिगमो जातलो हीच मागणी बऱ्या मनांचो चेअरपर्सन बरो आसला की सगळे बऱ्या गोश्टी जाता न्हू तर इतिहासीक कितें जाता सगळे गोश्टी आतां घडल्या शिगमो जालो नांव सप्तक जालो सगळें बरें जालें कितें सगळ्यांक बरें जाल्लें त्या वास्कोचें आनी वास्को खातीर जे सगळे जे फुडें सरलेले आसा पदाचें कोण हें करना म्हणून हांव इतलेंच मागता बरो शिगमो करुया ह्या फावटी आमदाराचे बरें हें आसा आमी बरे प्रोग्राम बॉम्बेचे हाडपाचे सगळ्यान बरो प्रोग्राम ह्या फावटी आमी वास्कोकारांक दितले.